रात जाले लोक हांगासर सामके राविल्ले आसा अजून मेरेन तांकां ऑर्डर ना जाल्यार रिस्पॉन्स कांयच येवना कितें म्हणपाक जाय तुवें हे काय नवीन न्हू आमकां हे आतां संवय जाल्ली आहा पूण जर विश्वजीत राणेक आनी CM प्रमोद सावंत नंबर 1 नंबर 2 जे आपणाक स्वताक म्हणटा तांकां दिसता की हे इतल्याचेरूच मिटतले आनी इतल्याचेरूच आमी वोगी रावतले म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी हे जे चिंततात ते रॉंग आसा. आमी हे जे आतां आंदोलन आमचें आसा TCPन आसा हें आनी खर जातलें आनी स्ट्रॉंग जातलें आनी जो आमकां न्याय मेळपाक जाय आनी न्याय जो लोकांक दिवपाक जाय तो आमी कशेय भाशेन घेवन दितलेत आनी तो न्याय हांकां दिवचोच पडटलो. कित्याक इतले आर्जीन हेच्या पयलीं खुबशे आंदोलनां केले, खुबशे आंदोलनांक लीड करून आउट ऑफ द बॉक्स वचून आउट ऑफ द कम्फर्ट झोन वचून आमी ही आंदोलनां केल्ली आसा आनी आर्जीक तरी संवय आसा आनी सरकारूय जाणा की आर्जीन जर ते काम हातीन घेतले जाल्यार आमी ते कशेंच सोडपाचें ना. सो हें जे पाळ्या शिरगांव आयज जे लँड कन्वर्जन हें कंटिन्युअस करीत आसा आमच्या आमदाराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन विश्वजीत राणे नॉन स्टॉप लँड कन्वर्जन करता आनी आमी एवरी टायम वचून निवेदनां दिता, प्रोटेस्ट करता, मशाल रॅली काडटा. पूण आतां जो मेरेन हे जी नोटिफिकेशनां काडल्या जी लँड कन्वर्जनाक केल्या ती रिजेक्ट जायना तो मेरेन हें आंदोलन आतां बंद जावपाचें ना. जो मेरेन आमकां रिटर्न मेळना की जे नो कितें तरी आमचें थंय हें आसा झोन चेंज आहा ते झोन चेंज रिजेक्ट जाल्या शिवाय ते झोन चेंज आहा ते परते रिवोक जाल्या शिवाय आमी हांगांतल्यान फुटपाचें ना. जाल्यार फुडलो प्लॅन कितें आसतलो तो आमचो डिसायड जातलो बट हें आंदोलन स्टॉप जावपाचें ना. लोकांनी एक विचार करपाची गरज आसा की आतां फाल्यां शिरोडा आतां देवळान एक उत्सव आहा, पालखी आहा. उत्सव आसतना पासून लोकांक हांगा बायलांक हांगा भायर न्हिदोंक लावप, भितर ऑफिसान AC बंद करप आनी ती केन्ना वयता काय म्हणून पळोवप ना तेंचे हाल करप हें खंय तरी एक रॉंग आसा. आनी जी BJP पार्टी आपणाक महिला सशक्तीकरण करता म्हणून सांगता, जे बायलांची उदरगत करता म्हणून सांगता, आयज त्याच बायलांक तुमी पळयला 44 दीस चिमलाच्या बायलांक थंय अनशन करपाक लायिल्ले, हंगर स्ट्रायक करचो पडलेलो. तेच्या पयलीं आंदोलन मेळावलीचें जाल्लें, मागीर सांग्यार जालें, मागीर शिरोड्या जालें, आतां सावड्ड्या चलता. आतां हें एवरी टायम ही जी आंदोलनां चलता ही सरकार कित्याक करपाक लायता तें सगळ्यांक खबर आसा. जस्ट बिकॉज ऑफ दिल्ली बिल्डर लॉबी हे लँड कन्वर्जनाचो जो पयसो येता तो पयसो जो आतां हे मोडटात, टोर्नामेंटाचेर मोडटले, फाल्यां मागीर आनी कसले कॉम्पिटिशनांचेर मोडटले, मागीर आनी तुमच्या पाकिटांनी एनवेलॉपान घालून मोडटले, नाल्यार आनी खंय तुमकां शिर्डी वेलंकनी आनी खंय कोल्हापूर व्हरपाक मोडटले. ते ह्याच बिल्डरां कडल्यान पयशे घेवन तुमकां मोडटा आनी लोकांक अशें मागीर आपलो गांव वाचोवपाक हाल काडचे पडटा. सो लोकांनी विचार करपाक जाय आतां की फुडलीं जी 5 वर्सां आसा, आतां हें 1 वर्स आनी फुडलें एक 5 हें आतां एक भोगचें पडटलेंच म्हूण, पूण फुडलीं 5 वर्सां हेंकांच निवडून हाडून परत भोगपाक जाय, परत अशेंच रस्त्यार येवपाक जाय. आतां इलेक्शन आहा म्हणून तरी तें मातशें कमी आहा, पूण इलेक्शन जर नासतलें जेन्ना 5 वर्सां परती मेळटली तेन्ना ते कोणाक फाटीं फुडें पळोवपाचें ना. तुमी मागीर जाय तितलीं आंदोलनां करा, जाय तितले रस्ते बंद करा, नाल्यार कितेंय करा, ही BJP सगळ्यांक काबार करून उडयतली. सो एक सिंपल मेसेज लोकांक दिवपाक सोदता की विचार करा. लास्ट 9 वर्सां जालीं, आतां मार्चान आमकां 9 वर्सां जातलीं. 9 वर्सां जालीं आमी हे लोकांक सांगता. 2017च्यान 3 मार्च 2017 ह्या दिसा आरजीचें फॉर्मेशन जाल्लें आनी ह्या दिसा पासून आतां परते मार्चान 9 वर्सां कंप्लीट जातलीं. 9 वर्सां आमी सेम गजाल लोकांक सांगले. आयजूय तीच गजाल आमकां लोकांक सांगची पडटा. पूण एकूच बरी गजाल आसा ह्या 9 वर्सांक की जी विचारांची क्रांती आमी सुरवात केल्ली, जो विचार लोकांच्या मनान मांडलेलो की तुमच्या गांवांक लागून तुमी उबे रावपाक जाय, आमी तुमच्या वांगडा आसतले. आयज खूब बरें दिसता पळोवन की आयज लोक आपल्या गांवांक लागून भायर सरता, लोक आपल्या गांवांक लागून प्रोटेस्ट करता, आंदोलन करता. आनी एक बरी गजाल जी आमकां दिसता की आमचे आरजीचे भुरगे, आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आहा हे प्रोटेस्ट लीड करता, फियरलेसली लीड करता, लोकांक गायड करता, मेंटर करता आनी तो प्रोटेस्ट आहा ते सक्सेसफूल करता, लोकांक जस्टीस दिता. सो वयता वयता इतलेंच सांगपाक सोदता की हें आंदोलन बंद जावपाचें ना. आनी हेंय सांगता विश्वजीत राणेंक स्पेशली की तो आतां घरा सुशेगाद न्हिदला आसतलो, पूण एक लक्षांत दवर की हें जर तुवें हांगा जर तुवें कंट्रोल करूंक ना, हांगा जर तुवें लोक जेन्ना हांगा आसा तो मेरेन जर तुवें ती ऑर्डर काडूंक ना जाल्यार तुज्या बंगल्यार सुद्दां येवपाक आमी फाटीं फुडें रावपाचें ना, मागीर तुका न्हिदपाकूय मेळपाचें ना, मागीर तूं
खंयच्याय बंगल्यार वच, तूं मागीर तालिगांवच्या बंगल्यार वच थंयसर येतले आमी, तूं मागीर दोनापावलाच्या बंगल्यार वच थंय येतले, तूं किनारान वच थंय येतले, तूं खंय वच सत्तरी येतले. पूण तुजी फाट आमी सोडपाचें ना हें तूं लक्षांत दवर. आनी सीएम प्रमोद सावंत जो ह्या विश्वजीत राण्याच्या तकलेर हात दवरून ताका प्रोत्साहन दिता, जशें विश्वजीत राणे सदांच म्हणटा की सीएम प्रमोद सावंताच्या मार्गदर्शना सकयल आपूण करता, जाल्यार हे दोगूय जाण नंबर 1 आनी नंबर 2 जे आसा हे आयज जे सुशेगाद न्हिदोन हांगा गोंयकारांक हांगा रस्त्याचेर हांगा फुटपाथाचेर पडते हांगा ह्या डिपार्टमेंटांच्या भायर न्हिदपाक जे लायता पळय तेंच्यांनी हे इलेक्शन आहा ते सांबाळून तेंच्यांनी कंटेस्ट करपाचें, कित्याक लोक दिसान दीस जागृत जायता आनी आमी हें आंदोलन घेवन गांवागांवांत वयतले. 39A जो प्रोटेस्ट आहा 39A हो आमच्या आमदारान हेच्याय पयलीं आमी एसेंब्लीन घातलेलो आसा. आरजीन हेचेर भरपूर आंदोलनां केल्लीं आसा आनी आरजी बिलिव्ज इन एक्शन. आमी प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन AC कॅबिनान बसून आमी 39A स्क्रॅप करपाचो डिमांड करिना. आमी व्हडले हॉलांनी मिटिंगे घेवन आमी ते करिना. आमी करता ऑन ग्रावंड. आमकां जाय 39A स्क्रॅप जाल्लो ऑन ग्रावंड फायट करून प्रोटेस्ट करून. आमी जर बरे भाशेन हेंच्या कडेन जर मागणे केले जाल्यार ते मागणे केन्नाच पूर्ण जावपूय ना. हेच्या पयलीं आनी ह्याय फुडें जावपाचें ना. सो तेका लागून आमकां रस्त्यार देंवचें पडटलें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स रस्त्यार देंवल्ली आसा, ग्रावंड झिरोचेर प्रेझेंट आसा आनी ह्याय फुडें आसतली. थँक्यू.